नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। निळखंड हळणकार राष्ट्रवादीचो नवो प्रदेश अध्यक्ष, युरी आलेमावाक युवा अध्यक्ष। राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे परवरे जाल्ले सभेत शरद पवार धरून केंद्रीय आणि प्रदेश फुडाऱ्यांची पर्रीकार सरकाराच्या कारभाराचेर टिका। मुरगांवच्या शाळेत चलयेचेर बलात्कार करपी नराधमाच्यो दुबय फुज्ज्यो, पुलिसांक लागला दुबाव। चलयेचे बापायचो दावो, चलयेक न्याय मेळचो म्हूण बुधवारा सावन बेमुजत उपास, भुरग्यांक कोर्टांत घाली याचिका। एका व्हड उद्योगपतीचे चल्याच्या लग्ना खातीर देशभरांतले व्हीव्हीआयपी गोंयांत। नरेंद्र मोदी पावलो, गोंय भाजपान केले मोदीचे जंगी स्वागत। ढोल ताशाच्या गजरांत विमानतळाचेर येवकार। गोंयच्या 5 चेक नाक्याचेर नेमतले खण खात्याचे अधिकारी। तो मेरेन चिरे रेवेचे ट्रकांक तपासपाचे अधिकार ट्रान्सपोर्ट, पुलीस आणि एक्सायज अधिकाऱ्यांक। माल जप्त केल्यार मार्केट मालाचे 10 पटीन फायन। साळावले धरणाचे उदक 18 दिसा उपरांत सुरू। बेतमोडी काकोड्या कालव्याचे खावटे पुरयले। उदक नाशिल्ल्यान शेतकारांक प्रचंड लुकसाण। सरकारान भरपाय दिवची, शेतकारांची मागणी। आणि खेळांत पोरूंचे सिजनाचो जिनो स्पोर्ट्स पुरस्कार जाहीर। सागांवकाराचो फ्रांसिस फर्नांडीस आणि राष्ट्रीय पातळीवयले एथलेटीक तन्वी वरगांवकाराक बेस्ट प्लेयर पुरस्कार। गोंयची डायव्हिंग टिमीकूय पुरस्कार। आता खबरो विस्तारान। राष्ट्रवादीचो मुखेली शरद पवारान गोंयचे मायनिंग बंदीचे प्रश्नाचेर 18 तारखेर दिल्ली प्रधानमंत्र्याबरोबर बसका आपयल्या। मंगळारा परवरे जाल्ले राष्ट्रवादीच्या सभेत ताणें हें उलोवन दाखयलें। तियेचो आदलो आमदार निळखंड हळणकार राष्ट्रवादीचो नवो प्रदेश अध्यक्ष जाला। युरी आलेमावाक युवा अध्यक्ष केला। परवरे गाडगे महाराज हॉलांत सोमारा राती जाल्ले सभेक पक्षाचो मुखेली शरद पवार, केंद्रीय मंत्री प्रफुल्ल पटेल, खासदार सुप्रिया सुळे, दीपक केसरकार आणि पक्षाचे गोंयचे हेर प्रदेश फुडारी आशिल्ले। पर्रीकार सरकार आणि मुख्यमंत्र्याच्या कारभाराचेर फुडाऱ्यांनी खर टिका केली। देशाच्या प्रधानमंत्र्यांच्या बरोबर इथे जी काही ऍक्शन कमिटी आहे, त्या ऍक्शन कमिटीच्या सरकारला बरोबर घेऊन कुठल्याच कृतीला इंटरेस्ट न ठेवता गोव्याच्या हिताची जपणूक करण्यासाठी एनसीबीने याच्यामध्ये लक्ष घातलंय। प्राईम मिनिस्टरची मीटिंग आयोजित केली आहे। याच्यातून आपण काही समन्वयाचा मार्ग काढू। जिथं पर्यावरणाचं नुकसान होत असेल त्या ठिकाणी आपण त्याला पाठिंबा देणार नाही। आणि म्हणून या राज्यातल्या शेतकऱ्यांचे शेतीचे प्रश्न आहेत, त्याच्यामध्ये लक्ष घालण्याच्या संबंधीची भूमिका घेतली। आणि भारत सरकारने जाहीर केलेल्या अनेक योजना या इथल्या शेतकऱ्यांच्यापर्यंत आपण पोहोचू शकतो। तर माझी खात्री आहे की खेड्यामध्ये राहणाऱ्या माणसांचं जीवनमान सुधारेल आणि या राज्यात शेतीच्या बाबतीत सुद्धा संपत्तीची निर्मिती होईल। आणि यासाठी राष्ट्रवादीची अधिक लक्ष द्यायची गरज आहे। या राज्याच्या सरकारने बदल झाल्यानंतरही या विषयाला ज्या रीतीनं, ज्या व्यवस्थित पद्धतीनं सुप्रीम कोर्टच्या समोर मांडायला पाहिजे होता, ज्या पद्धतीनं हा विषयाला लोकांच्या म्हणजे केंद्राच्या जे समितीच्या समोर जे मांडायला पाहिजे होता, दुर्दैवाने या इथल्या सरकारने यामध्ये दुर्लक्ष केलं आहे म्हणायला हरकत नाही। आणि म्हणून आज ही जबाबदारी आज आदरणीय पवार साहेबांनी हा
हा विषय त्यांनी हाती घेतला आहे. आय एम शुअर that the NCT will be able to, under the leadership of Pawar Sahib, find some solution to this very important issue. मायनिंग जे वर्कर्स असतात, मायनिंग ॲफेक्टेड लोक असतात, ते तुमका येऊन मेळपा त्यांचो इच्छा आसा की तुमका मेळचे म्हणून. तेन्ना पवार साहेबांनी तांकां सांगलें ताणी म्हजे कडेन येवचे परस हांव तांचे कडेन वता. आनी ताणी आमकां कितें सांगलें की हो पार्टीचो प्रश्न ना, हातूंत क्रेडीट घेवपाचो प्रश्न ना. आज गोंयचे लोक पीडित आसा, ते दुखी आसा. अशेंच जर चालू रावले तर 2-3 महिन्या भितर हांगा क्रिमिनल एक्टिविटी वाडटले. कित्याक लागीं जेन्ना तुमी मुखेल रावता तेन्ना तुमी वायट मार्गाचेर वता. म्हणून पार्टीच्या फुडें जावन हो प्रश्न सोडोवपाक जाय. जेन्ना हांव ऑब्जर्वर जाला तेन्ना पार्टी खातीर कितें तरी करपाक जाय. म्हणून आमी पार्टी प्रेसिडेंटाक सांगलां की तुमकां एक सेंट्रल चांगलें ऑफिस हे म्हज्या वतीन हांव करून पणजीक दितलो. आणि नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा गोंयच्या गरीब माणसांक मदत जावपाक जाय. मुरगांवचे मुळावे शाळेत चलयेचेर बलात्कार करपी नराधमान दुबय फुज्जो काडल्यात असो दुबाव पुलिसांक लागला. ते तरणाट्याचें नांव मॉन्टी आनी तो दुबय पळून गेला आसुये अशें पुलिसाचे म्हायती वयल्यान आपल्याक मुख्यमंत्री पर्रीकारान सांगलां अशें ते चलयेचो बापूय म्हणटा. आपले चलयेक न्याय मेळचो म्हूण तो बुधवारा सावन बेमुजत उपासाक बसपाचो आसा. ताणें मंगळारा पणजे भुरग्यां न्यायालयांत अर्ज घालो. पुरावे ना करपी शाळेची मुख्याध्यापिका, शिक्षक आनी क्लार्काक अटक करची म्हूण ताणें मागलां. काल आमी सीएमा फुड्यान जेन्ना बसले तेन्ना ताणें म्हटलें की आपल्याकूय खबर आहा ते मनशाचें नांव मॉन्टी. तो म्हणपाक लागलो की हो मनीस दुबय आहा आनी खंयच्या एअरपोर्टार सावन गेला तें इन्व्हेस्टिगेशन अजून चालू आहा अशें म्हणपाक लागलो. 15 जानेराक मुरगांवच्या एका फामाद स्कुलान 7 वर्साचे ल्हान चलयेचेर बलात्कार जाल्लो. मदले सुटये वेळार भायल्यान एका तरणाट्यान येवन हे कर्म केले. गुन्यांवाचे पुरावे ना केले म्हूण स्कुलाचे मुख्याध्यापिकेक पुलिसांनी अटक केल्ली आनी सध्या ती जामिनाचेर भायर आसा. म्हयनो जायत आयलो तरी बलात्कार करपी गुन्यांवकाराक अटक जावंक ना म्हूण तिडकल्लो चलयेचो बापूय भुरग्या न्यायालयान गेला आनी बुधवारा सावन आमरण उपासाक बसपाची शिटकावणी ताणें दिल्या. आमी हांगा स्ट्रायकाक वयतात कित्याक आज 1 म्हयनो जालो ही जी केस आसा ताचेर कांयच आउटकम ना. सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें की बेग्या बेगी ही केस सॉल्व करतलो म्हणून. आमी चिल्ड्रन्स कोर्टान ही केस फायल केल्या कित्याक अजून पर्यंत आमकां कांयच आउटकम ना आनी जस्टिसूय मेळना. आनी जी मनशां डिस्ट्रॅक्शन ऑफ एविडन्स ही इनवॉल्व आसात तांकां बेस्तींच अरेस्ट केल्यात आनी सोडल्यात नेग्लिजन्स अशें म्हणून. ही हायनस क्रायम करपाक तांणी त्या कल्प्रेटाक हेल्प केला. डिस्ट्रॅक्शन ऑफ एविडन्स म्हळ्यार व्हडलें एक पाप केला आनी त्या कारणाक लागून म्हज्या भुरग्याक आतां जस्टीस मेळपाक वेळ लागता. कोणाच्या अगेन्स्ट आतां चिल्ड्रन कोर्टान हे हेडमिस्ट्रेस, हेड क्लार्क, टीचर आनी जो कोण मनीस पयशे बी ऑफर करूंक आयिल्लो तांच्याय खिलाफ हांवें ही केस गेल्या. वास्कोच्यान रिपोर्टर सुरेंद्र मडकयकार, प्रुडंटा खातीर. नरेंद्र मोदी गोंयांत आयला. बुधवारा एका बिझनेसमॅनाच्या लग्नाचो मोठो दबाजो एका नेकेत्री हॉटेलांत जावपाचो आसा. ते खातीर गुजरातचो मुख्यमंत्री हांगा आयला. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार मोदी गोंय विमानतळाचेर देंवलो तेन्ना गोंय भाजपान ताचें जंगी स्वागत केलें. सरकारांतले मंत्री, मुख्यमंत्री, आमदार आनी प्रदेशाध्यक्षान ढोल ताशाच्या गजरांत तांकां येवकार दिलो. हो थाट पळोवन प्रधानमंत्रीच गोंयांत देंवला काय कितें असो प्रस्न पडपा सारकी परिस्थिती तयार जाल्ली. एका मोठ्या बिझनेसमॅनाचें लग्न गोंयांत बुधवारा एका नेकेत्री हॉटेलांत जावपाचें आसा. हे लग्ना खातीर राजकारणी, बॉलिवूड, बिझनेसमॅन आनी हेर VIP गोंयांत पावल्यात. मंगळारा सांजे गुजरातचो मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी दाबोळे पावलो. ताका येवकार दिवंक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार, उपसभापती अनंत शेट, मंत्री महादेव नायक, मिलिंद नायक, आमदार कार्लोस आल्मेदा, निलेश काब्राल, कायदो आयोगाचो अध्यक्ष नरेंद्र सावयकार, भाजपाचो प्रदेश अध्यक्ष विनय तेंडुलकार आनी हेर फुडारी आनी कार्यकर्ते आशिल्ले. ढोल ताशाच्या नेटार अस्सल गोंयकारांचे पद्दतीन सगळ्यांनी मोदीक येवकार दिलो. दाबोळे विमानतळाचेर प्रधानमंत्रीच देंवलो काय कितें अशें दिसपा सारकें चित्र भाजपाचे वावुरपी आनी कार्यकर्त्यांनी कांय खिणां खातीर उबें केलें. रिपोर्टर सुरेंद्र मडकयकार, प्रुडंटा खातीर. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.